आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। कॅन्सरा आड झुजपा खातीर आनी दुयेंसांचेर जैत मेळोवपा खातीर मानसीक बळगें म्हत्वाचें अशें उपराष्ट्रपती सीपी राधाकृष्णन हांणी म्हणलां। जयपुरांत राजस्थान विद्यापीठाच्या 35व्या दीक्षांत सुवाळ्यात आयज ते उलयताले। कॅन्सर जावचो न्हय म्हूण खास करून तरणाट्यांक मादक पदार्थ आनी तंबाखू पासत पयस रावपाचो संदेश तांणी दिला। कॅन्सर आडावपा विशीं लोकांक शिक्षण दिवपा खातीर व्हड प्रमाणांत भौशीक जागृताय मोहीम सुरू करपाचो उलो मारतना तांणी म्हणलां, keep away from drugs, keep away from tobacco. Let us also remember those who are currently battling their disease cancer. May they find strength by knowing your stories, the survivors. As we move forward, let us pledge to create a world where no one fights cancer alone. We all will be with them. कॅन्सरा आड रसायन चिकित्सा ही एक उपचार पद्धत आसा, पूण हालींच्या काळात टॅबलेट आधारित उपचार पद्धत सुरू करपी वैजकी उदरगत ही एक पालव दिवपी उदरगत आसा अशें तांणी उक्तायलें। केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज बंगळुरांतल्या VMLांत आदित्य ह्या आत्मनिर्भर आनी वेगान चलपी बुलेट ट्रेन तयार करपाच्या प्रकल्पाचें उक्तावण केलें। ऑल इंडिया रेडिओ आनी दूरदर्शनाकडेन उलयतना तांणी ह्या प्रकल्पाचो पयलो नमुनो फुडल्या वर्सा तयार जातलो आनी प्रत्यक्ष उत्पादन 2027 वर्साच्या निमण्या अर्दात सुरू जावपाचें आसा अशी माहिती दिली। plant where the train will be manufactured is this Aditya plant of VML. So the plant is now in very good shape. The design is also completed. Very soon the manufacturing of B28 bullet train, which is Atmanirbhar Bharat's bullet train, will be started here very soon. The first prototype should be ready early next year and it should get into operations around late part of 2027. It should be completed. फुडल्या कांय म्हयन्यां भितर बंगळुरू मडगांव मार्गांचेर वंदे भारत रेल्वे सेवा सुरू करतले अशें मंत्रिमंडळान जाहीर केलां। ते भायर बेंगळुरू आनी मुंबय हांचे मदीं सुपरफास्ट गाडी आनी वंदे भारत स्लीपर गाडी बेगीनूच सुरू जावपाची आसा। बेंगळुरू उपनगरीय रेल्वे प्रकल्पाचे प्रगतीचेर तांणी समाधान उक्तायलें आनी आतां जमनी संपादन प्रक्रियेक गती मेळ्ळ्याचें फुडें सांगलें। सरकारान नीती आयोगाची पुनर्रचना केल्या। नीती आयोगाचे नवे उपाध्यक्ष अर्थशास्त्रज्ञ अशोक कुमार लाहिरी हांणी आयज नवी दिल्लींत प्रधानमंत्र्यांकडेन बसका घेतली। हे बसकेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नीती आयोगाचे उपाध्यक्ष अशोक कुमार लाहिरी हांकां नेमणूक जाल्ल्या बद्दल परबी दिल्या। केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयज सगळ्या अर्थीक नियंत्रकांक सामान्य नागरिकांक खातीर KYC प्रक्रिया सोपी करपा खातीर एकठांय काम करचें असो उलो मारला। आयज मुंबयत SEBI म्हळ्यार भारतीय सुरक्षा आनी विनिमय मंडळाच्या 38व्या स्थापना दिसाच्या सुवाळ्यात त्यो उलयताल्यो। He pioneered also what is called the ASBA, application supported by block amount, a mechanism for IPOs, a global innovation that eliminated refund cycles and blocked only the allotted amount in the investor's own bank account. या कार्यावळी वेळार तांणी सेबीच्या जागरूक ह्या गुंतवणूकदार जागरूकता उपक्रमाचें उक्तावण केलें। खंयच्याच नागरिकाक जाय त्या ऑनलायन अर्थीक उत्पादनां आनी माचयेचेर तीच पडताळणी परतून करची पडची न्हय हाची जतनाय घेवप ही सगळ्या भागधारकांची जापसालदारकी आसा अशें तांणी म्हळां। खेळ आयज IPL क्रिकेट खेळा सर्तीत राजस्थान रॉयल्स आनी सनरायझर्स हैदराबाद हे पंगड जयपुराच्या सवाई मानसिंग स्टेडियमात एकामेका आड खेळटले। हो खेळ सांजेच्या 7:30 वरांचेर सुरू जातलो। हवामान देशांतल्या जायत्या वाठारांनी तापमान वाडत आसा। तापमान सरासरी परस चड पातळेचेर पाविल्ल्यान भारतीय हवामान खात्यान उष्णताये संबंधी मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात। भारतीय हवामान खात्यान आयज दिल्ली, हरियाणा, पंजाब आनी चंदीगडाच्या कांय वाठारांनी उष्णताय वाडल्या कारणान येलो अलर्ट जारी केला। राजस्थान आनी उत्तर प्रदेशातूय फाल्यां मेरेन अशीच परिस्थिती आसतली असो हवामान खात्याचो अदमास आसा। उत्तर कर्नाटकांत फाल्यां मेरेन गडगड मारून गारांचो पावस पडपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायल्या। इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आमचे फुडले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार।
श्रोतेनो, तुम्ही ट्यून इन केला 233 मीटर म्हळ्यार 1287 किलोहर्ट्झांचेर आकाशवाणी पणजी केंद्राचो हो म्हादय चॅनल. सांजेची 6 वरां जावन 35 मिनटां 25